सद्या पावस सुरू आसा आनी ते त्या वेळार लोकांक चड करून भायर भोंवपाक मेळना आनी लोक घरान रावून किंवा थेटरांनी वचून आपल्याक एंटरटेन करपाक पळयता. आनी अशा वेळार गोंयच्या माचयेचेर आनी तियात्राच्या माचयेचेर एक तियात्र आयिल्ले आसा आनी हे तियात्र एपरंटली सटायर ऑन पॉलिटिक्स. ह्या विशीं जाणा जावन घेवपा खातीर आमचे बरोबर आसा एलिसन दे कुर्तोरी. तियात्र काडले तुवें एलिसनान फाटल्या फावटी आमचे कडेन इंटरव्यू दितना सांगिल्लें की ह्या वर्सा तो कितें तरी सरप्रायज दिवपाचो आसा. तियात्राचें नांव कितें? म्हजें माजर म्हाकाच मेव. म्हजें माजर. हय, म्हजें माजर म्हाकाच मेव. आं, कोणाचेर काडलें रे? तो त्याच चोवपा लोकांक सांगपाक कोणाचेर. Politician? आमी एक, हांवें एक चेप मारलां. आं. तें तें चेप कोणा लागत तें ताणें घालपाचें आनी तेणें कितें तें रॉंग केलां तें बरें करून दाखोवपाचें. आं, ते आपल्या हुएवर फिट्स. Whoever fits, या. ताणें हेड घालपाचें हेड आपलें. घालपाचें आनी आं. आनी हांवें तेगे रॉंग डिड्स काडले, गुड डिड्स मागीर कोण दाखोवपाचें. मागीर तूं परत हें करतलो. हय, बरें केलें, मागीर बरें केलें. माझे माजर बरें. ओके, सो माझे माजर म्हाकाच म्याव. आनी हो आतां अगेन आवट ऑफ क्युरियोसिटी, हे कुर्तोरीम लेवल पॉलिटिक्स काय स्टेट लेवल पॉलिटिक्स काय कंट्री लेवल पॉलिटिक्स काय वर्ल्ड लेवल पॉलिटिक्स? ना, चडशे गोंयचे पॉलिटिक्साचेर हायलायट केलें. गोंयच्या पॉलिटिक्साचेर हायलायट केलें. गोंयचे politics. Okay, story reveal करप ना. ना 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 ना. आज आमी सद्या आसा जुलय 3 शूट करता तेन्ना आनी आज सांजचे रवींद्र भवनान आसा. हाऊसफूल जालो शो. आमी आतां शूट करून जर लोक येता जाल्यार तांणी केन्ना येवप तर? आनी आहे न्हू, शो आहे न्हू. आनी शो आसा. हय. ओके. आनी शो आहे न्हू. सो तियात्र तूं otherwise also you are on the तियात्र स्टेज आनी कोवीड नंतर आमी पळयलें की तियात्राक स्लो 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 रिस्पॉन्स जालो. From slow response to housefull, how हें जाता कशें? सो आमगे मरे तियात्र मोग्यांनी केन्ना तियात्र सोडलो नाय. आनी आमी आतां हांव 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 फर्स्ट डायरेक्टर, हांवें हें केलें, ट्राय केल्या की जे पळय यूथ आहाय तें करून हाडपाक. सो आतां म्हगे भाशेन आतां पयर आमी कांदोली शो जालो, पॅक जालो. पॅक जावन लोक थोडो टिकेट ना जावन घार गेलो. सो हांवें मरे समथींग डिफरंट कितें हाडलां ह्या तियात्रान, जे युथा लायक जाता तेश कोन समाजाक घोट्ट तें हांवें दाखयलें न्हू. तुका आतां तो बॅलन्स करचो पडलो न्ही, पॉलिटिक्सूय दाखोवचें पडलें आनी Politics युथाकूय लायक जाता अशें दाखोवचें पडलें. हांव चोय, आतां हांव एज अ यूथ हांव जाणा युथा बरोबर युथाक कितें लायक जाता. कळ्ळें तुका? आनी युथा मरे चोय म्हज्यान आतां एक्चुली हांव तियात्र करपा आसलो न्हू, एक्चुली हांव फॅमिलीन रावलो करपाचो, बट मरे आतां मरे सासमाय सून ह्यो मरे कॉमन जाल्या स्टोरी सगल्या घरान. सो हांवें मरे कितें केलें, एक स्टोरी केलें आनी पॉलिटिकल तियात्र करया पळय, पॉलिटिकल सिंगर न्हू. सो तुजे तुज्यो सासूमायच्यो बी स्टोरी पळोवन सासूमाय सून झगडपाची सोडिना, एटलिस्ट पॉलिटिक्स तरी निवळ जाल्यार जालें अशें दिसता जातलें. तुका? जातलें, तें कोपा आहा म्हाका. पळोवपा. हय. पण जेका जेच्या खातीर तियात्र काडला त्या मनशाक इनवायट केलो तुवें, बाबा येवन पळय म्हणून? आं, सुदारपा जाय जाल्यार ताणें पयलीं पळोवचें पडटलें न्ही. तें रिपोर्ट दिवपाक तेंगे लेमडी आसताय न्हू. लेमडे म्हण, ओके. हय. सपोर्टर म्हण. सपोर्टर. ओके, सपोर्टर आसता. तेगे सपोर्टर, तेका वचोन सांगतलें न्हू तुजें अशें अशें केलें म्हणून. तुवें आपयला त्या मनशाक, तुज्या तरी तकलेन आसा एक्चुअली तो मनीस कोण तो? ऑब्वियसली. ऑब्वियसली. ताका आपोवना तुवें? आनी तेगे हुसेन येवपा न्हू, हांव कित्याक तेका आपयतलो? तो म्हणटा एलिसनान आपल्या आपोवच ना जाल्यार आपूण कित्याक येवता म्हणून. ना, आपूण Now also you can appeal if you want. हय, हांव मागता हो तियात्र सगल्या लोकांनी पळोवपाक येवचो आनी म्हाका एक तेंको दिवचो, कित्याक हांव एक न्यू डायरेक्टर आनी आतां पाल्क दिसान दीस तुमी जाणां सगळें म्हळ्यार हें जायत आहा. आमी असो भुरग्यान तो परतून उंच हाडपा जाय. सो हांव मागता लोकांनी हो तियात्र पळोवपाक येवचो, आमकां सपोर्ट करपाक येवचो आनी आमगे मरे आर्टिस्टान 100% दिलो. ह्या मनशाक आपोवना तुवें ज्या मनशा खातीर तियात्र काडटा तुवें तो? ताका अपील कर बरें, यो म्हणून. येतो तो. येतलो? शुअर येतो तो. ओके, आनी तूं कितें सांग आतां आर्टिस्टाचें कितें सांग. आमगे आर्टिस्टान मरे 100% दिलो सारकें. तुका न्हू तेंकां जाय आतां चोय म्हजे हे म्हगे तियात्र. मातशें मोट्यान उलोवचें पडटा, आमकां हांगा मायक ना. हय, आतां हो मुगे तियात्र आहा न्हू, तितून आमगेले ओल्गा बाय आहा, पॉलिटिकल क्वीन. सो तेणे पासून हांव एक्चुली एक चौको म्हणटाय आनी लास्ट सदां लास्ट लायन आसा चोय, ती सदां सिनियर आर्टिस्ट म्हणटाय. सो तेणे कितें कितें सांगिल्लें म्हाका, तूं लास्ट लायन म्हाका म्हणपा दिली, एलिसन तूं वच मुखार, आमी तूं प्रमोट करपा येयलें. कळ्ळें तुका? सो म्हाका एक बरें दिसलें आनी सगल्या आर्टिस्टान म्हाका सपोर्ट केला, जावं आतां ते मायना जावं. आतां कोण कोण आसा? आमी सगळे हिंगा सगळे हिंगा बसून नांव- उलयल्यार बरें दिसता म्हाका Sure. खुर्ची हेचेर. सो तुज्या तियात्रान कोण कोण आसा सांग पळोवया. Who are your artist? Political queen Olga Vaz, Anil Pednekar तेगे गो, आंतोनेत दे मायना, विली सिल्वेरा. मागीर मार्कूस वाज, जेवियर गोम्स, चड आहा आर्टिस्ट, नांव सांग चड आहा. नांव सांग जाल्यार 20 मिनटां हांगाच. हय, तेका लागून आनी तूं आहा? हांव आहा. तुवें कोण रोल प्ले केला? हांव role Politician? करना. हांव एकूच न्हू, हांव कांतार म्हणटा न्हू. आं, तूं कातरा म्हणटा? हय. तूं रोल प्ले करना? ना, रोल करना हांवें. कांतार. केन्ना रोल केला, कांतरां म्हणटा. तूं कातरा. तीन कांतार म्हणटा. सो लोक रावता एंड तियात्रान मदीं आतां कातार येतलें म्हणून, हय, हय, एलिसन हय, हय. येतलो म्हणून. तेंक मरे म्हगे इंट्रो वाजयतना कोटा एलिसन येता. इंट्रोचेरूच आसता. इंट्रोचेर कोटा एलिसन येता. मागीर बोवाळ लोकांचो. हय. हे हाऊसफुलान बोवाळ सारको. चड बोवाळ. ह्यो फूल टिकेटी विकत्यो घेतले लोकांनी, पास पास दिवपा ना. पास कोणा दिले ना. सो कोणी पास मागपा येवचो न्ही एलिसना कडेन, तिकेट विकती घेवची. हय. हा. हय. फ्युचरान ना. कितले कितले पडटा ना म्हणून लोक पास मागपा येवचे तर येवचे म्हूण सांगू. ना, ना. हा, ना, ओके सर, येवचे न्ही, तिकेट विकती घेवची. कितली पडटा तिकेट सांग? 150. 150. हय. हा, सवाय आसा. हय, ना, हांवें मरे कितें केलां आतां मरे, जाय जाण म्हणटा हांवें कास्ट चड घायला. जाय जाण म्हणजे हें कोत्ताय, ते एक म्हगे चॉयस न्हू, म्हगे चॉयस. म्हगे चॉयस म्हळ्यार कितें, हांवें कास्ट कित्याक चड घायला? फर्स्ट टायम येयला आनी मरे कितें जाता, समथींग डिफरंट केलें न्हू, लोक येता रे तियात्राकू. सदांचें तेंच तेंच केलें न्हू, लोक हें करना. आनी म्हाका तूं जाणा सर, म्हाका मरे इतलो पयस सोतायला न्हू, म्हाका मरे हें केलो, सकयल उडयलोलो, पूण हांव मरे हांव बरो डेरींग रे. जेन्ना मरे म्हाका सकयल उडोवपा ट्राय करता, तितलो हांव मरे आनी ऊंच पावता. पावस हिंगाय जाता. तशें केलां, हिंगाय तशें जालां, कळ्ळें तुका न्हू. आनी मरे हांव मरे देव बरो कर म्हणटा मुगे प्रोड्युसर डॉमनीक डिमेलो, मुगे प्रोड्युसर आहा. कित्याक तेणें आतां एक्टर सिंगर कोणू न्यू भुरगे येताय, तेंकां ग्रुपांक घेताय, ते एक्टर सिंगर जाताय, बट डायरेक्टर कोण कोना, डायरेक्टराक कोणा पुश अप कोना. सो हांव डॉमनीक डिमेलो देव बरो कर म्हणटा की तेणें एक म्हजेर विस्वास दवरलो आनी तेणें म्हाका आज एक डायरेक्टर म्हूण इंट्रोड्यूस केलो पालकाचे. माझे मजन म्हाकाच मेव. ओके, सो आतां कितले शो करपाचे टार्गेट आसा तुजें? मुगे मरे एक्चुअली करपा आहा रे, बरें करपा आहाय मती आहा, पण अजून टार्गेट केलें ना. 100? ते देवाचेर कितले लोकांचेर. मॅक्झिमम केला तुवें आतां म्हणसर? आतां आयज मुगे सेकंड रिपीट शो. ना, पूण हरशीं अदरवायज बाकीच्या तियात्रांक कितले केल्या? 50 केले, 60 पासून केले. हो मुगे फर्स्ट तियात्र, पण दुसऱ्याय नाचत आसतना 60 पासून तियात्र केले. हो तुजो फर्स्ट तियात्र? हय, first. ओ ओके. हय. सो हो फर्स्ट तियात्र. आमकां मातशी तियात्रा बद्दल चड खबर ना, ताका लागून आमी प्रेक्षकांची माफी मागता की आमकां खबर ना. हालीं हालीं मातसो एलिसनाची बी फ्रेंडशीप जाल्या आनी कळपा लागला हातूंत. आनी तियात्रान रोल करता तांकां तियात्र न्हेसता म्हणटा. हय, तियात्रान न्हेसता. न्ही? हय, हय. हे टर्मिनॉलॉजी लोकांक खबर ना. पालक म्हणजे स्टेज. स्टेज या. कळ्ळें? ही साश्टी भायर खुबश्या लोकांक ही टर्मिनॉलॉजी खबर ना, सो तांच्या खातीर पालक म्हणजे स्टेज, तियात्र न्हेसप म्हटल्यार रोल करप तियात्र. ओके, सो ह्या फावटी 60 रिकॉर्ड क्रॉस करपाक सोदता? ना, 100 पासून जाता इशू, 200 पासून जाला, 300 पासून जाला. तुजो तुजो स्वताचो रिकॉर्ड चोया मरे. मोडटा? चोया मरे. जातलो. चोया कितें जाता तें चोया. स्टार्ट बरी जाल्या तुगेली? स्टार्ट बरें जालें, स्टार्ट बरें जालें. कितले हाऊसफूल जाले? एक हाऊसफूल? एक हाऊसफूल ऑलमोस्ट. लोक येयन जायत टिकेट ना जावन परतून गेलो. आतां कालांगुटचो म्हाका फोन येताय, टिकेट दवर म्हूण. कालांगुटचो हिंगा पाय हॉलान ते कित्याक आमी मरे कितें जालां, आमी मरे गव्हर्मेंटान हॉल बी बंद उरलें मरे, आमकां प्रॉब्लम जाता. सो मागता आमगेले मिनिस्टरां कडेन, बाब आर्ट एंड कल्चर गोविंद गावडे, आमगे मातशें हॉल मातशें चालू करची आमकां. खंयचे खंयचे हॉल जाय तुका सांग पळोवया. पणजी जाय. पणजे जाय, कला अकादमी बेगीन सुरू करची. हय, आनी तुगे वास्को. रवींद्र भवन मडगांव चल्ला? चलता. वास्को? हय. वास्को हॉल कित्याक बंद आसा? वास्को ती सावंड कित ना खंय थिंगा. सावंडा प्रॉब्लेम जाला सावंडा म्हणून problem जाता. बंद आसा. हय. आनी खंयचे खंयचे जाय? इवन काणकोण पासून म्हणटा हॉल रेडी जाला. साखळे बिकळे जाता तुमचे? साखळे साखळे आसा? जाता, बट थिंग मरे मातशे लोक मातशे कमी जाता. राजीव गांधी फोंडा जाता? जाता, जाता. जाता. हय, जाता, पूण लोक कमी जाता. पूण मेन आमगे पाय हॉल न्हू, पाय आनी पेंजीम हॉल. अशें कला अकॅडमी चालू. पाय तियात्रिस्त हॉल. तो तो मेन आसपा जाय आनी कला अकादमी मेन आसपा जाय. कला अकॅडमी चड मातशें जाल्लें ना आनी मातशें आनी शो मातशें आनी नेटान वयता आसलेलो. आतां आमकां आमगे लागीं एकूय हॉल आहा न्हू हिंगा. सांवडे कांय तितले तियात्र जायना, सांवडे तितले लोक ना न्हू. मेन तुगेलें हिंगा न्हू, मारगांव न्हू. ओके, सो मारगांव आनी हॉल जावचें अशें दिसता तुका? जाल्यार एकूच आहा, तोय बी आहा ओपन, सो तो टेन्शन ना. सांगो जायना, तें केन्ना बंद कर. केन्नाय बंद करीत, सांगू येना. ओके, पूण तियात्राक लोकांचो रिस्पॉन्स बरो आसा? तियात्रा रिस्पॉन्स बरो आहा, रिस्पॉन्स बरो आहा, बरो. ओवरऑल बरो आहा काय फक्त तुजे तियात्र म्हूण बरो आहा? ना, कोण बरें कितें हाडलें न्हू जाल्यार तुका लोक रिस्पॉन्स करता रे. हाऊसफूल वयताय तियात्र. हाऊसफूल जाता? हय, वयताय. जायत आतां आतां सिजनाक जायत हाऊसफूल गेले तियात्र. कळ्ळें तुका? तुवें कितें बरें कितें हाडलें न्हू, लोक येता चोवपाक, लोकांनी येवपा जाय न्हू. कळ्ळें? आतां हांव यंग डायरेक्टर, म्हाका 24 इयर्स. सो लोकांनी जर म्हाका हें केलो, एक पुशाप दिलो जाल्यार हांव आनी मुखार तियात्र काडटलो न्हू. पूण तूं देव बरें करूं म्हणटा तुज्या सिनियरांक, ज्यांनी तुका ऑलरेडी हेल्प केला. हय हय, शी, तेंगे आतां आमचे ती चड जाण आहाय, नांव घेता म्हणल्यार ती 20 मिनट काबार जातल्यो. तांकां सारको काळजान सावन देव बरें करूं म्हणटा की तेमी एक म्हजेर ट्रस्ट दवरलो, बाबा एलिसनान कितें बरयलें तें चलतो मू. सो तें इम्पोर्टंट न्हू. तें इम्पोर्टंट न्हू. सो आनी चलोवन दाखयलें तुवें. हय हय. सद्या आनी तरी चलतलें बी. तुजो हाऊसफूल शो कांदोळे जालो खंय. हय, आयज मारगांव शो हाऊसफूल. मारगांवय हाऊसफूल? हय हय. दोन हाऊसफूल. हय. पयशे भरून येता तियात्राक जे घालता ते, काय लॉस वता? ना रे, आतां म्हगे मरे, आम म्हगे तूं मरे, आमी देसपी चड केला आनी आमी कास्टूय चड आहा. आमी मरे आतां हांव जाल्यार आमी तियात्र केलो तो उमेदी कामां केला, आमी जोडपा येयला ना. आमी पळय काला पळय आतां लोकांक दाखोवपा येयल्या. कळ्ळें तुका न्हू? स्पेशल इफेक्ट बी आसा काय ना? म्हणल्यार? म्हणजे नॉर्मल हे तुका चड देसपेस केला म्हणून म्हणटात. What do you देसपेस mean? केलें म्हणल्यार मातशें म्युजीक बरें केलां, कास्टूय बरें गायलां. कळ्ळें तुका? म्युजिकाचेर कॉमेडियन्स बरें गायले. क्वॉलिटीचेर फोकस केला. क्वॉलिटीचेर फोकस केला आनी समथींग डिफरंट केलें रे. सदां मरे तेंच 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 लोकांक हें जाता न्हू. तूं समथींग डिफरंट समथींग डिफरंट म्हणून तो आपयता लोकांक, एट्रेक्ट करता लोकांक ना. फुडल्या शोक. हो हय. शो फूल जाल्लो आसा रवींद्र भवनान. हय, ऑलरेडी फूल जालो, हाऊसफूल जालो. ओके, थर्ड शो तूं अनावन्स करतलो आतां काय मागीर बी? थर्ड शो म्हगेलो आहा 10th July 7:30 bye तियात्रिस्ट. 10th July 7:30 bye तियात्रिस्ट. आतां ह्या फावटी आमी तियात्र सोडून आनी कांयच उलोवचें ना, कारण एलिसन दे कुर्तोरी कडेन जाय जाल्यार खूब उलोवपाचें आसा. पॉलिटिक्स पूण मागीर उलोवया, सद्या ना. सर, म्हगे कितें जाता तूं, हांव मरे चड उलोवपा वचना, म्हगे मरे चड कांतरांतल्यान सांगप. कांतार. टॅलंट दिलो आमी आतां देवान. लेटेस्ट कांतार खंयचें आयलां तुजें? सद्या मरे हांवें युट्यूबाचेर ओरोस जालें, कांतार घालूं ना. हांव तियात्र काडटूच सांगना तियात्र काडपा आहा म्हणून. हाका बिजी आसलो. हय, सा आख्खे ओरोस पळय तियात्राक भेटलें आनी कांतार तियात्रान चोवपाचें. कांतार तियात्रांनी पळोवपाचें इंट्रस्टींग आसा. आज चड समथींग डिफरंट, समथींग डिफरंट. ओके, देव बरें करूं. आनी चड वेळ घेयना तुजो, कारण तुकाय बी वचपाचो आसा आतां सद्या. परतूय मेळटले. ते आशिल्ले एलिसन दे कुर्तोरीम. तांचे नवे तियात्र आयिल्ले आसा, म्हाजें माजर म्हाकाच मेव. कोण माजर ते पळया. माजर बुकलो तसलें कांय ना? ना ना, माजर. बुकलो तसलें कांय ना. ओके. कोण माजर तें चोवपाक लोकांनी येवपाचें. कोण माजर ते पळोवपाक आनी कोणाक लागता ताणें घेवचें. हें this is a political satire. म्हाका त्रास करपा न्हू, तेन्ना लोकां बरें करून दाखोवचें. हय. तेका त्रास करूं नाका. म्हाका त्रास करूं नाका, बरें करून लोकांक दाखोवया, तेन्ना तांकां वालोर. ओके, सो पॉलिटिकल सटायर. तो हें आयकोन पयर तो म्हाका कितें म्हणल्यार कितें हें करूंक सोदता न्हू, जाल्यार तो तेगे तें जालें न्हू, गुंडागिरी जालें न्हू. हय, तेणें तें हांवें कितें पळय हाडलां न्हू तें चोयन तेणें सुदरपाचें. सुदारपाचें. ओके, सो सगळ्यांनी तियात्र पळोवपाचे, कारण तियात्र आमी पळयतले तेन्नाच तियात्रिस्टांक बरे दीस येवप. म्हणजे तियात्र तियात्रिस्टाक हाऊसफूल आसप हेच ताजे बरे दीस, चड लोक येवप बरें हेच. देवा बरें हांव दिता एज अ यंग डायरेक्टर. आनी आतां मरे इतली मरे तियात्र हें जालो आनी लोक जायना, तूं जाणा आसतलो. आनी म्हाका लोक जाता म्हळ्यार मरे होरें देवा हार का. कळ्ळें तुका? आनी लोकांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा की तेमी म्हगे तियात्रां चोवपा येयले ते. आनी तितली पब्लिसिटी केली ना कित्याक म्हाका तितलोय टायम मेळना, बट येयले सारके, म्हळ्यार बरो लोक जालो. बरो लोक जालो, ताका लागून देवाक आर्गां. देवा देव आर्गां. बरें करूं म्हणटा लोकांक- तांकांय बी आनी लोकांक देवाकूय शी शी शी. हें करता. ओके, देव बरें करूं तुका, तूं जॉयन तुकाय जालो देव म्हणून. ती सदां म्हाका तुगे तांकां सपोर्ट दिला. ओके, आनी एक डिस्क्लेमर घालता, this is just advertisement or interview rather, not an advertisement of his तियात्र. No political comments are pass. It is तियात्रान J views दाखयला, it is entirely of Ellison de Curtorim. सारकें न्ही? तो डिस्क्लेमर पयलीं घालचो पडटा. तुम्ही पळयतात special interview on your favourite website www.goanewshub.com. RDX Goa is our channel partners and goabyline.com is our production partners. Keep watching.